मोगाच्या भावा भयणीनो, जशें सुरवातेक आमी आयकलां, हो आयतार पवित्र पुस्तकां पासून भेटयलेलो आयतार आनी हे सातोडे येवचे आसा ते सातोडे ह्याच वावरा खातीर भेटयलेले आसा. तर कितें भाशेन ह्या खात्यान वावुरताले आमच्या देवस्पीच्या दर एका यात्रिकाक आनी लौकिकांक आमी आमच्या मनान धरून तांचे पासून मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज पवित्र पुस्तका खातीर भेटयलेलो आयतार आनी देखून आयची वाचपाय बी हेच परगोटणेची म्हणजे देवाच्या उतराची परगोटणेची आमकां मेळटा. तिनूय वाचपांनी हें देवाचें उतर परगोटलेलें आमकां दिश्टी पडटा. पयल्या वाचपान नेहेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकान एज्रा हो एक यात्रीक आसलो आनी तो हें देवाचें उतर परगोडटा. कितें परगोडटा तो? मोइजेसान दिल्ली समूर्त ह्या पुस्तकांत आसली तें समृद्धीचें पुस्तक तो लोकां मुखार वाचता आनी तांकां ही शिकवण दिता. आमचे पुर्वज अशें करताले, अशें करून तांकां भासायल्लें वा अशें करून तांकां फॉर्मायल्लें तें पुस्तक, तें कायदे नेम आनी देवाचें उतर थंय आसलें तें तो तांकां पयलें वाचपाक वाचता, तें आमकां आयकूंक मेळ्ळां. दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक ही चीट बरयता आनी कोणाक कडल्यान तो थियोफिलाक ही चीट बरयता. हो संदेश कोरिंताच्या लोकांक दिवं. कित्याक पासून कित्याक हो लोक पातकान जियेतालो, पातकाक लोबधरलो, वायट आदारतालो, आपस्वार्थपणान जियेतालो, आपल्याचेच चिंतालो आनी देखून हें सोबीत उदाहरण तो तांकां दिता. कूड आनी सांदे. एका सांद्याक दूख जाली जाल्यार दुसऱ्या सांद्याक दूख कळटा. दुसरे सांदे दुखा बरी जाता वा दुसऱ्या सांद्याक ती दूख पावता. अशेंच तुमचें जिवीत जावन दी. एकामेकाच्या हुस्क्यान बोल्लेले, एकामेकाच्या दुखान वांटिली जातले, एकामेकाक आदार दितले तुमचें जिवीत जावन दी. वायट सोडून बरें धरून भागेन पावलो थियोफिला वरवीं ह्या कोरिंताच्या लोकांक ही चीट बरयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तिसऱ्या वाचपान म्हणजे शुभ वर्तमानान परत एकदां जेजू उतराची परगोटणी करतना आमकां दिश्टी पडटा. पयल्या भागान शुभ वर्तमानान 2 भाग आसात. पयलो भाग थंय लोक आपणाची खबर सांगता, कशे करी आपल्याक हें शुभ वर्तमान बरोवंक सुचलें तें तो पयल्या भागान सांगता. थंयसर बी उतराची परगोटणी आमकां दिश्टी पडटा. आनी शुभ वर्तमानाच्या दुसऱ्या भागान थंय बी जेजू थंय वयर लेक्तनाचेर येवन तो देवाचें उतर वाचता. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें जें ताका जो उतारो ताका मेळटा तो वाचता. म्हणटकच तिनूय वाचपांनी आमकां ह्या देवाच्या उतराची परगोटणी आमकां मेळटा. आनी खेरीत भाशेन आयच्या ह्या सुवाड्याक वा आयच्या हे समारंभेक पवित्र पुस्तका खातीर भेटयलेल्या आयताराक हें एकदम युक्त आसा, फावो तसलें आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जरी तर तुमी बारीकसाणेन पळयलां जाल्यार पयल्या वाचपाक एज्रा प्रवादी जो वाचता तें पुस्तक वाचतना तो लोकांक वाचता आनी लोक मागीर आमेन आमेन म्हणून जबाब दिता. आनी ही दोनूय वाचपाक पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान देव टेंपलान थंय घडटा. देव टेंपलान म्हणजे देवाच्या मंदिरान थंय ती वाचता. आतां जायती फावटी तुमच्या मनान हो गैरसमज जाला आसतलो. जायते फावटी पवित्र पुस्तकांत शुभ वर्तमानी आमी आयकता 2 वस्तू, 2 सुवातो आनी ह्यो दोनूय सुवातो वेगवेगळ्यो. देव टेंपल आमी म्हणटा, टेंपल, देव टेंपल वो देव मंदीर. देव टेंपल वो देव मंदीर एकूच म्हणल्यार टेंपल. आनी दुसरें उतर आमी वापरता तें म्हणल्यार देवस्थान. आयज शुभ वर्तमानान तुमी आयकलां जेजू देवस्थानान गेलो आनी थंय इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक घेवन ताणें तें वाचलें. देवस्थानान, देव टेंपलान न्हय. म्हणजे 2 जागे, देव टेंपल वो देव मंदीर म्हणटा तें टेंपल हें एकूच आसलें. टेंपल एकूच आसलें. जेरुसलेमाचें मंदीर, जेरुसलेमाक आसलें तें देव मंदीर टेंपल. आनी जेजू आज गेलो आनी हें पुस्तक वाचलें तें जावन आसा देवस्थान. इंग्लिशीन आमी ताका सिनगॉग म्हणटा. सो टेंपल एंड सिनगॉग इट्स 2 different places. Jerusalem temple and
द सिनेगॉग. आतां टेंपल एकूच आसलें कित्याक एक गुणां दाखोवप की आमी फकत एकाच देवाक बसता, एकूच देव आसा आनी देखून एकूच देव मंदीर. देव मंदीर एकूच, एकाच देवाची भोजन आमी करता हें दाखयता. आतां जेजू आज इसायास प्रवादीचें पुस्तक वाचता तें देवस्थानान सिनेगॉगान. आतां सिनेगॉग जायती आसा, एका एका गांवांत एका एका वाड्यान म्हणलेले भशेन एक सिनेगॉग आसलें, पूण टेंपल एकूच आसलें जेरुसलेम. हांचे मदीं डिफरन्स कितें? आतां टेंपल जें जेरुसलेमाक आसा थंय ही बलिदानां जातालीं, सॅक्रिफायसीस. आतां देवळान गेले उपरांत कोंबे कातरता, जानवरांक मारता आनी तें रगत तें मांस देवाक भेटयता. ते भाशेन जेरुसलेमच्या मंदिरांत जातालें. तुका भेटोळी करूंक जाय, दान दिवंक जाय, कोंबो मारूंक जाय, मेंढरो मारूंक जाय, पाद्यांचे जोडे दिवंक जाय जाल्यार थंय जेरुसलेमच्या मंदिरांत वयचें पडटालें. आनी सिनेगॉग्स जे गांवांनी एक आसताले, जशे पळय आमच्या वाड्यांनी कपेलां आसा ती भाशेन एक सिनेगॉग आसताले. आनी थंय ही बलिदानां जायनासलीं. थंय फकत देवाचें उतर वाचताले आनी देवाच्या उतराची समजणी दिताले. तें आज वर्तमानांत आमी पळयलां. जेजू थंय वता आनी इसायास प्रवादीचें पुस्तक वाचता. म्हणटच सिनेगॉगांनी अशें देवाच्या उतराची भरभरणी जाताली. आयचे पयलें वाचप चिंतन तुमी आयकलां जाल्यार नको, थंय दिल्लें आसा. आनी हें वाचप कितलो गो जातालें? आमची वाचता तेन्ना एक 20 मिनटां भितर सगळें जाता. पयलें वाचप, दुसरें वाचप, सुवर्तमान आनी भावार्थाची मागणी सगळें 20 मिनटां भितर 25 मिनटां भितर जावंक जाय. पूण कमी टायमा भितर जावं येता. पूण हें वाचप जें तांचें जातालें तें सकाळीं म्हणजे मोदें डे ब्रेक टील मिड डे जातालें. म्हणजे सुमार 6 वरां देवाच्या उतरान ती सांगताली. 6 वरां देवाचें उतर वाचताली, कोण वाचतालो आनी ते समजणी दिताले. म्हणटच 6 वरां हो लोक देवाच्या मंदिरांत म्हणजे देवस्थानांत सिनेगॉग. देखून ही सिनेगॉगां एका गांवांत आसली. तांकां लागीं आसप वो थंय वचून तांकां मागणी करून बऱ्याक पडप ते एका गांवांनी आसली. टेंपला भाशेन एकूच नासलें ना, तांकां आख्खी वाट जेरुसलेम वयचें पडटलें आसलें. देखून तांच्या गांवांनी एक सिनेगॉग आसलें आनी थंय ह्या देवाच्या उतराची परगटणी जाताली, देवाच्या उतराचें वाचप जातालें. आतां हें वाचप केन्ना करताले? एकूच दीस. खंयचो दीस? सोनवार, सॅबथ डे. आनी देखून हो दीस पवित्र दवरचो अशें शुभ वर्तमानांनी आमकां मेळटा. कित्याक पासून ह्या दिसा 6 वरां पासून ते हे देवाचें उतर वाचताले, आयकताले, नियाळ करताले आनी असो वेळ मागण्यांक सांगताले. म्हणटच कितलो भावार्थी तो लोक, कितलो देवस्पणीक तो लोक हें आमकां हातूंतल्यान दिश्टी पडटा. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना जेजू इसायास प्रवादीचें पुस्तक वाचता अशें सांगता की जेजू जावन आसलो दुसरो वाचपी. जेजून तें वाचलें आनी जालें अशें न्हय. ताचे पयलीं आनीकूय कोणें वाचलेलें आसतलें. तो जावन आसलो दुसरो वाचपी आनी तो थंय पोडियमाचेर येवन हें वाचप वाचता, दुसरो वाचपी. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी जेजूच्या तोंडांतल्यान हें इसायास प्रवादीचें उतर आमी आयकता. आनी थंय जेजू कितें सांगता? ह्या दिसांनी इलेक्शनाचो बोबाव आसा आनी दर एक पार्टी आपलो एक मॅनिफेस्टो तयार करता. मॅनिफेस्टो म्हणल्यार जरी तर हांव निवडून आयलो, म्हजी पार्टी निवडून आयली जाल्यार हांव हें करतलो, तें करतलो, हें करतलो, तें करतलो. म्हणटच एक 10-12 पॉयंट्स तांचे आसता. जावं गांवांत बरे रस्ते करतलो, उदकाची सोय दितलो, जावं जंय लायट ना थंय लायट घालतलो, जावं कसले इश्यूज आसा ते घेतलो. अशें आपलो मॅनिफेस्टो तयार करता. अशेंच कितें आज जेजू आमकां करता तें दिश्टी पडटा. जेजू बी आपलो मॅनिफेस्टो आज आमचे मुखार दवरता. इसायास प्रवाद्यान हो मॅनिफेस्टो दिल्लो की देवाचो पूत येतलो तेन्ना तो अशें करतलो, जुलमांक सोडयतलो, पिडेस्तांक बरी करतलो, देवाचें उतर परगटतलो, पेकोडी हाडटलो. हें सगळें दिल्लें तें जेजू आज वाचता. आनी हो जावन आसलो ताचो मॅनिफेस्टो की हांव हें करूंक आयला, हें हांव
उपरांत जेन्ना तो आपलो वावर सुरू करता तेन्ना हे सगळें आमकां ताच्या वावरांत दिश्टी पडटा. पिडेस्तांक बरी करता, देवाचें उतर परगडटा, जुलमांक सोडयता, जीं देवचाराच्या चौक्यांत आसलीं तांकां सोडयता. अशे तरेन आपलो मॅनिफेस्टो तो फुलफील करता. जें भासायल्लें तें देवान आतां दिलें म्हणून तो सांगता. म्हणजे आज हें शास्त्र लेगीत पुरें जालें अशें मागीर निमणें तो म्हणटा. पुरें जालें म्हणजे कितें? जें देवान भासायल्लें तें आतां ताणें करून दाखयलें. म्हणजे आपणाक धाडून तें आतां शांती पावोवचें आसा. मोगाच्या भाव भयणो, आज पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमी आयकतना ह्या देवाच्या उतराक आमी मान दिवन आयचो सेवादोर आमकां आपयता. आनी कशें परी हें देवाचें उतर आमकां पेकोवणी हाडटा, कशें परी हें देवाचें उतर वाचतच आमकां शांती मेळटा, संस्कार मेळटा तें आमी जाणा. जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी आमी देवाचें उतर वाचता आनी तेन्ना आमच्या कुटुंबान हो एक लोक वाचता. सोंपयतना एक ल्हान काणी तुमकां सांगून ह्या पवित्र पुस्तकाचें म्हत्व तुमचे मुखार दवरूंक सोदता. एक दीस घरांतलीं भुरगीं अशीं आवटिंगाक वो पिकनिकेक वचोंक भायर सरतालीं. आनी जेन्ना ती पिकनिकेक वचून भायर सरतालीं तेन्ना तांचे गाडयेन सगळें सामान ताणीं घातलें. जेवण, उदक आनी कितें कितें जाय आसलें तें सगळें पिकनिकेक जायत्यो वस्तू फाटल्यान गाडयेन डिकीन भरल्यो. आनी अशें करता आसतना सगळीं हालपी जाता आसतना बोबाव आसता तेन्ना तांची आवय थंय पावून चलता आनी बायबल घेवन येता. आनी ती म्हणटा, बाबा बायबल घेवन व्हरात. तेन्ना तो भुरगो आसता आनी म्हणटा, आमी बायबलान कित्याक? आमी मिसाक वचना, आमी मागणी करूंक वचना, आमी प्रेयर मिटिंगेक वचना, आमी पिकनिकेक वता. आनी बायबल घेवन पिकनिकेक कितें करतले आमी? कित्याक बेश्टो? आनी जागो खंय आसा? आमी सगळीं चेपन आसात आनी फाटल्यान सगळें भरलेलें आसा. आनी हो बायबल खंय घालून? म्हणून ना, तुमी येदो व्हडलो लांब प्रवास करून इतले पयस तुमी येतात, वाटेर कोणाकूय दिसलें जाल्यार कोणी वाचतलीं आनी मातसो टायम तुमी पास करतलीं. देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराची समजणी घेवन बरें तुमकां उपकार पडत. जायते फावटी सांगता पूण भुरगीं आयकना. तेन्ना शेवटाक मागीर आसूं म्हणटा कोणाकलो, घे म्हणटा आनी दवर म्हणटा. आनी तो भुरगो तो बायबल घेता आनी जागोना जावन फाटल्यान थंय जेवण दवरलेलें थंय तो बायबल दवरता. आतां प्रवास सुरू जाता. गाडयेन वेता आनी वाटेर तांकां एक बरो वायंडींग रोड मेळटा. वांकडे तिकडे रोड आसता. थंय तांचें लक्ष मातशें ड्रायव्हराचें लक्ष मातशें हालता आनी गाडी एक्सिडेंटाक सांपडटा. म्हणजे गाडी व्हरून झाडाचेर मारता. आनी गाडी झाडाचेर मारतच सगळीं भितर जीं आसले तांकां सगळ्यांक दूख जाता. कोणाचो हात मोडटा, कोणाक तकलेक लागता, कोणाचो पांव शिरकोता आनी कोणाक सगळ्यांक कितें ना कितें मार लागता. आनी जेन्ना ते फाटलें डिकी उगडटा, जेवण कितें जालां तें पळोवया म्हणटात. आनी ते जेवणाची ती फाटली डिकी उगडटा तेन्ना जेवण आसा तशें आसा. आनी कांय जावना, कांय वचोंक ना. थोडीं तांतयां आसलीं ती तांतयां पासून फुटोंक ना. आनी हें कशें? तेन्ना एकलो म्हणटा, आमी बायबल थंय दवरलेलो न्हू, देवान हें जेवण आमच्या राखलें. तेन्ना दुसरो म्हणटा, पळय आमी बायबल थंय दवरलो देखून तांतयाक एक पासून क्रॅक येवंक ना आनी इतलें जेवण मातशें पासून वचोंक ना. जरी तर आमी हो बायबल आमच्या मदेरांत दवरलो, आमच्या हातान दवरलेलो जाल्यार आमचें बी कांयच नुकसाण जावपाचें नासलें. आमी फावो न्हय त्या जाग्यार ह्या बायबलाक दवरलो. जरी तर आमी हो बायबल आमच्या हातान दवरलो जाल्यार आमचे कोणाचेच हात मोडचे नासले, कोणाकूच तकलेक लागचें नासलें. पूण आमी हो बायबल नाका म्हणून थंय नाका ते सुवातेर दवरलो. आनी जेवणाची राखण जाली पूण आमची राखण जाली ना. जरी तर हें मातशें आमी चिंतलेलें जाल्यार आमची राखण जातली आसली. जेवण इबाड जातलें आसलें पूण आमची राखण जातली आसली. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आमी अशेंच करता. जशें पळय सुरवातेक हांवें सांगलां, जायते फावटी आमच्या बायबलाचेर धूल आसता. जायते फावटी आमच्या बायबलाची पेजी सगळ्यो पिजलेली आसता, वो सगळ्यो भायर सरलेले आसता. पूण नवो बायबल हाडून आमी जायते फावटी फाटीं फुडें जाता. सगळो बायबल मेळो जाल्लो आसता. मेळे हात लावन वो आनी कितें लागून सगळो बायबल पिड्यार जाल्लो आसता. दुसरे सुवातेर हांवें सांगलां तुमकां, जायते कितें आमी तातूंत घालता बूक मार्क कशें, पयशांची नोटां, बिलां आनी कितें आनी कितें आनी कितें. म्हणटा अशे तरेन आनी तेच परी जेन्ना आमी तेस करता तेन्ना बायबल वाचता तेन्ना जायते फावटी आमी लक्ष थंय आसना.
लक्ष आनी खंय आसता. म्हणटच अशे तरेन आमी बायबलाक अपमान करता. अशे तरेन बायबलाक आमी फावो तो मान दिना. अशे तरेन बायबलांतल्यान त्या देवाच्या उतरांतल्यान मेळटलो संदेश, त्या बायबलाच्या उतरांतल्यान मेळटली शांती, समाधान, संस्कार आमकां मेळना. कित्याक आमी चिंत दिवन हें उतर आयकना. आमी चिंत दिवन देवाचें उतर आयकप तेन्नाच आमकां ही शांती मेळटली, तेन्नाच आमच्या जिवितांत हें समाधान आमकां अनुभव मेळटलें. जायते फावटी आमी आमच्या कुटुंबान तेर्स जाल्या उपरांत बायबल वाचता आनी अशे तरेन बायबल वाचतच हें वातावरण आमच्या कुटुंबान, हें वारें सगळें पवित्र जाता. म्हणजे आमची पिडा, आमचे दुयेंस, आमचे कश्ट ह्या वाऱ्यांतल्यान पयस जाता. कित्याक देवाची राखण आमच्या घरांत भितर सोदता. कित्याक देवाचें उतर आमी वाचलेलें आसा. देवाच्या उतराचें आसलें हें आमच्या रुमांनी, आमच्या वस्त्र्यांत, आमच्या कुडांत सगळ्याक पसरलेलें आसा. आनी देखून देवाची राखण ह्या कुटुंबान आमच्या उरता. तर आज पयलीं पुस्तकाक फावो तो मान घेवन ताचे वरवीं आमकां मेळटलें बरेंपण आमी ओळखून घेवन देवान आमकां कृपा बळ दिवची आनी अशें करून आमी वावुरचें म्हूण आज देवा लागीं